आज हे भुरगे खंयचे आमचे मतदारसंघातले आज हांव जो अख्खे पेडणे तालुक्यान घराघरांनी भोंवलो हो एअरपोर्ट येवपाक आज म्हाका लज दिसता हांगा उबो रावपाक कारण ह्या एअरपोर्टा खातीर आमकां कांयच मेळूना आमकां कांयच सॅटिस्फायड जावना आमी ह्या एअरपोर्टाचो फायदो कांय मेळूना हें व्हडल्यांतलें व्हडलें लुकसाण म्हाजें एकच आव्हान आहा कारण आज जो हांगा आयला खास कारण ह्या हल्लेकारा कडेन सोडलेलें हें सगळें तो आमदार जाल्लो पण तेणें कांय लक्ष दिवना काल जेन्ना म्हाका हें कळ्ळें खबर तेन्ना प्रेसाकय हांव आसलोलो हेंच्या बरोबर मिटिंगेकय आसलोलो कमीत कमी 3 वरां हो त्या सेशना कडेन उलयलो कॉन्फरन्सा भितर पण तेजो कांय तो व्हडले व्हडले आपलेच सांगता सगळे कायदे म्हाजें गव्हर्मेंटाक डिमांड आहा हो सारको की पयलीं तेणें जे 80 रुपया घेतालो पार्किंग फीस ती तेणें 200 केल्या ती रद्द करची आनी आसा तशें 80 घेवचे आनी तें जायना समज पयसो बरो व्हडलो जाता हें हांव सांगूं शकता मेन म्हणटा तें हो एअरपोर्ट हाडला आनी जेन्ना हांव आमदार आसलोलो आमी सगळ्यां कडेन अख्ख्या गांवांनी भोंवले हो एअरपोर्ट येवपाक आनी आज कितें जालें एअरपोर्टाचो फायदो आमकां जातलो म्हूण समजलेलें आमकां सगळ्यांक पोट मेळटलें म्हणून हें आमचें पोटूच काडलें कोणाकच जाय तसो तेजो फायदो मेळूना हें सगळ्यान व्हडलें दूख आनी काडलो आनी तो JMR दिलो तेंच्यांनी हाजें JMRक आव्हान आहा आनी हे गव्हर्मेंटाकय आहा चीफ मिनिस्टरान त्या JMRक सांगचें की हे 200 तुवें केल्यात ते कट कर पडते आहा तशें 80 कर म्हणून नालो एअरपोर्ट गव्हर्मेंटान घेवचो सिर्फ हो JMRक दिला लुटपाक आनी जोडपाक कित्याक दिला हो एअरपोर्ट आनी एअरपोर्ट हो कोणाचो ह्या पेडणे तालुक्यान हो एअरपोर्ट आयला म्हणून अख्खे गोंय जोडपा लागला आनी म्हाजो लोक म्हाज्या मतदारसंघाचो लोक हे भुरगे हेंच्यांनी कितें करप हे CMाक कळना ह्या गव्हर्मेंटाक कळना हो JMR जो नाचयता गव्हर्मेंटाक एक उतर दी सारकी आनी हो गव्हर्मेंट समज हे गव्हर्मेंटाचे तो JMR आयकना आमकां सांग आमी पळयतात जसो हांव पेडण्या भोंवला एअरपोर्ट हाडपाक तसोच परतो भोंवतलो की ह्या मतदारसंघाची आमची इनजस्टीस जाली आमकां दूख दिसता की आमी आमच्या मतदारसंघाच्या एम्प्लॉयमेंटा खातीर हाडलो आमी आज खंय आमकां एम्प्लॉयमेंट हे लोक आमचे आज भीक मागतात त्या पार्किंगा खातीर अरे यांच्यानी या गव्हर्मेंटाने आमचे सगळे सांभाळून आमचे मतदारसंघान सांभाळून गोंयकय आदार दिवपाचो इंडियाकय आदार दियात तुम्ही काढून लुटपाक दितात आज JMR कित करपाक लागला लुटपाक लागल्या जोडपाक लागल्या आनी म्हाजो मतदारसंघ टॅक्सीचे भाडे केन्ना येतले केन्ना मेळटले आनी तेजे भितर तुम्ही वाडयतात आनी एक टायम आयला आमकां सगळ्यांनी उठात कारण ह्या गव्हर्मेंटा भितर एकच मेन आहा उलयत तेक भितर उडयता उलयत तेजेर केस घालता ह्या भुरग्यांचे केसीस आनी हो चीफ मिनिस्टर पळयता आमचो ह्या चीफ मिनिस्टरान ह्यो सगळे केसी विड्रॉ करपाक जाय हे गव्हर्मेंटाचे केसीस हे कितें चल्ला आनी हे आमी पळयतात कोट्यांनी स्क्वेअर मीटर जागा आमी दिली थंय अरे आज ह्या अख्ख्या गोंया भितर कोणाक 10 लाख 5 लाख जागो मेळना ते आमी कोट्यांनी दिली आनी प्रोजेक्ट हाडपाक पळयतात आनी आमचो लोक इतली वर्सां आतां थंड आहा सायलन्स आहा केन्ना आमकां पोट मेळटलें काय पळयता पण उठपाची गरज आहा उठल्या शिवाय कांय मेळना कांय जावूं शकना आनी तुमी उठले म्हणून जायनात अख्खी फॅमिली उठपा जाय
हो कितें करतलो आमचो गव्हर्नमेंट एक तर केसी घालतलो बसया भितर जेलीन वचून सगळे विथ फॅमिली धरून हांव आसतलो तुमचे बरोबर आनी आमी हे मेहनत करून आमी हे केला हो प्रोजेक्ट कित्या खातीर केलो हो प्रोजेक्ट आनी गव्हर्नमेंट पळयता गव्हर्नमेंटांतलो कोण हेजे भितर अशे पयशे उबारपी तो भायर काडात कित्याक 80चे 200 रुपया केले पैसे कोणा वयतात आनी कित्या खातीर करपाची गरज अरे गव्हर्नमेंटान जाय जाल्यार ताका पयशे दिवपाचे जाय जाल्यार दियात पण हांकां हेंचे जे 80 रुपया ते 80 रुपयाच उरपाक जाय आनी हे तो फाटी घेयना हांव मागतलो हेच्या कडेन सीएमा कडेन हांव अजून मेळूं ना ताका हांवें दामोदराक आमच्या दामूक सांगला प्रेसिडेंटाक आनी सीएमाकूय मेळटलो सीएमाकूय हें सांगतलो की असलें करनाका तूं बहुजन समाजाचो लिडर त्या पर्रीकरान बामणान अशें करूं ना केन्ना ताणें आमचे खातीर झगडलो धनगर लोकांक जागे मेळून आमी दिले पण हे जे गरीब लोकांचे जे आमचे एक तर टॅक्सी आमकां भाडें सारकें मेळना सगळे हाडून हांगा पडल्यात आमी पयलें म्हटलेलें आमच्या मतदारसंघाक प्रिफरन्स पयलीं दियात म्हणून तें सुद्दां दिवंक ना आनी वयल्यान तुमी हेजे 80 रुपयाचे 200 रुपया घालतात कितें समजून घालतात आनी ह्या जेएमआराक तुमी लुटपाक दिला तो लुटपाक लागला जोडपाक लागला आनी म्हाजे मतदारसंघ भीक मागपाक लागले एअरपोर्ट हाडून हे पेडणेकरांक आमकां कळपाक जाय आमकां फसयला म्हणून आमकां ह्या लोकांनी फसयला हें आज आव्हान करता आनी ताजे भितर हांवूय फसलो आनी हो एअरपोर्ट आमी हाडलो हो एअरपोर्टाचेर आज आमचो लोक पळय रस्त्यार आनी कोण लोक फायदो घेता हे जेएमआर लुटपा लागल्यात जोडपा लागल्यात आमच्या गव्हर्नमेंटा भितर असो कोण आहा जे सांगपी अशें करून कर म्हणून ही लूट कोणाक पावल्या सीएमान आज भायर सरपाचें गरज आहा चीफ मिनिस्टराक हांव सांगता जाता तितले बेगीन हे 200 केल्या ते तुवें कट करून 80 रुपया कर नाल्यार आमी रस्त्यार येतलेच हेच्या भितर डावट ना आनी जितलो केसी घालपाचे तितले घाल आज भिवपाचें एकच अंतर आहा तेजेर जो उलयता तेजेर केस घालपाची ताका भितर उडोवपाचो म्हणजे तेजो आवाज बंद करपाचो अरे आमी भितरल्या आंदोलनांतल्यान आयिल्ले मनीस हांव तुमकां सगळ्यांक आव्हान करता एक फावटी आमी भायर सरल्या सारके भायर सरया आनी अख्ख्या फॅमिलीक कळयात जेल बरो आंदोलन करया की पेडण्या आनी अख्ख्या इंडियेन कळपाक जाय की अशें एअरपोर्ट हाडून स्थानीक लोकांक असो त्रास करता असो त्रास करीत गोंयांत आनी प्रोजेक्ट जावचे ना गोंयांत कोणूच जमीन दिवचो ना आज आमी फसल्यात फाल्यां गोंयकार दुसरो फसपा जायना म्हणून हांव मागता तुमच्या प्रेस मॅडमांतल्यान की सीएमान हेची दखल घेवची आनी ते जेएमआराक सांगचें तेंच्या हात तसो 80 रुपया कर म्हणून नाल्यार तो एअरपोर्ट गव्हर्नमेंटान ताब्यात घेवचो अशें पयलीं कितलेशे एअरपोर्ट गव्हर्नमेंटान चलयल्यात ह्या लोकांनी असली दादागिरी केली आला हे भायरचे गाठी येवन आमकां समज असली मस्ती करतात गोंयकार जागे जावपाची गरज आहा गोंयान फुडें येवपाची गरज आहा आनी हो जो आंदोलन आहा हो आमी ठामपणे फुडें व्हरतले एकवटीन रावया आनी हर एक मतदारसंघान आमच्या पेडणे तालुक्यात गांवान वचून ही जागृती करया आनी लोकांक भायर हाडया समज आमचो इशू जायना म्हणून हांव मागता तुमच्या सगळ्या कडेन की सगळ्यांनी आपली फॅमिली सकट घेवन भायर सरया कारण तेंच्या कडेन एकच हत्यार आहा तो कितें चीफ केसी घालपाचे तुमचेर आनी तुमकां भितर उडोवपाचें म्हणजे आवाज बंद करपाचो अश्यो केसी कितले घालून दी आमी भितर वचपाक तयार आसात कारण हे जे आमी केलां तें आमी आज भोगतात आमी बरें कितें तरी करपाक मुखार सरले आनी आमकां तेजो बद्दल सपोर्ट मेळटलो म्हणून हे गव्हर्नमेंट आमकां हर तरेचो हेल्प करतलो म्हणून पण आज आमकां मेळूना पण सावंताक प्रमोद सावंताक हांव इतलोच रिक्वेस्ट करता तेणें भायर सरचें तो एक बारीक समाजाचो लिडर बरो मनीस ताका कोण फसयताले तेणें सांगचें आनी ह्या जेएमआराक
ताणें सडेतोड वॉर्निंग दिवची की 80 हा ते 80 दर तेजे वयर वचपा जायना म्हणून वशीत हालां आमी लोक ओगी रावचे नात आमी रस्त्यार येतलेच. देव बरें. कितल्या दिसाची डेडलायन दितात कितें म्हणजे लास्ट ते आतां ठरोवपाचें आहा. 2 दिसां भितर सगळें फुडें व्हरतले.